In Kolva, a seemingly profitable Bitcoin mining venture between a tuition teacher and his student took a dark turn when initial gains soared into significant losses. Desperate to recover the shortfall, the teacher allegedly kidnapped the student and extorted money from his family. Once the ransom was paid, the student was freed and authorities swiftly intervened. The teacher has now been taken into police custody. Here's our reporter Ramesh Naik Raut with the full story. ही म्हणल्यार एक 15 ते 17 वर्सांचो भुरगो जो आसा हेका बिटकॉइनच्या नावाचेर तांकां जो 7 लाखांचो गंड घातले कडेन आसा आनी हो मायनर भुरगो आसा आनी हो मायनर भुरगो जो आसा हो ह्या टिचरा फुड्यांक ट्युशना वतालो आनी ट्युशना वयता आसतना तेणें ताका ही तकली दिली की आमी मशीन घेवया आनी धंदो करया म्हणून आनी त्या हेजेर ह्या भुरग्यान बाबडा म्हणलें आनी हो भुरगो जो आसा हो कॉम्प्युटराक बरो आसलो आनी ह्या कॉम्प्युटराच्या हेजेर तेणें ह्या भुरग्याचो फायदो घेतलो आनी तेज नांवाचेर 4 बिटकॉइनाची मशीन आसा ती घेतली आनीक पयलीं हांकां खूब प्रॉफीट मेळपाक लागलो आनीक जेन्ना लॉस जाले त्या टायमार ह्या बिटकॉइनाची मशीन जी आसा ही तुगेलीच आनी तूं आपल्या पयशे दिवपाक जाय म्हूण तेणें त्या भुरग्याक आनी तेज्या आवयक किडनॅप करून दवरली आनीक किडनॅप करतरेक त्या आवयक सांगले पयशे हाडून दी आनी ते आवयन भुरग्या मारत म्हणून कित्याक ह्या एक्युजान 2 पिस्तॉल दाखयलें की तूं मारतो म्हणून म्हणजे आवय भिवन ती आपल्या सोड आपूण पयशे हाडून दिता आनी तेणी पयशे हाडून ह्या दिले सराक आनी मागीर एक सोडटरेक ह्या आवयन रोखडेच कोलवा पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेन केली आनी ही कंप्लेन करतरेक बायलांची एकवट जी आसा आवडा वेगस ही थंय पावली आनी तेणी हें मॅटर जें आसा हें स्ट्रिक्ट धरलें आनीक रोखडेच कोलवा पुलिसांनी हें आयकून केस रेजिस्टर केली एक्युजा धरलो आनीक सद्याक जेएमसी कोर्ट जो आसा मडगांव हेणी ताका 5 दिसांचो पुलीस रिमांड दिले कडेन आसा पुलिसी हातान दिता म्हणून तशें ते रातीचेर हांव बाबा घेवन गेले उपरांत ताणें म्हाका भितर लॉक मारलें आनी भितर आपल्या रुमान गेलो आनी गन दाखयलें दोगांयकूय आनी गाडी मारल्यो आनी बसाय म्हणून लागलो मागीर कितें पयशे मागले तेणें बरोवन हाडले अमके पयशे म्हगे चेड्यान ताका दिवपाक जाय म्हणून तेको त्या गानान चोयलें आनी हांवें सांगिल्लें हांव तुका पे करता म्हणून फारीक कोरूं जाय मिशनाचें तेको तें गान आहा म्हूण हांवें सांगिल्लें तेंय बी सांग कोतान म्हाका म्हगे चेड्या भायर काडूंक जाय आसलो सो ते आवले ते 1.5 लाख केदो दिता काय म्हणून लागलो हांवें सांगिल्लें ताका म्हाका टायम दी मुगो पयशे नाय तरी आसा म्हणून लागलो ते आपल्या पडना तुगे चेड्या कितें करपा आहा तो आपूण जाणा अशें म्हणून लागलो मागीर केन्ना सोडले ताका पयशे दितरेक तेका केशे भाशेन हांवें कोणा कडेन मागून हांवें ते एकठांय केले आनी सायन्सा 245 हांव पावल ते पयशे घेवन आनी ते सगळे हांवें पयशे दिवपा मिशना पयशे दिवपा जाय म्हणटा म्हूण राती कडेन 8 वरां जालीं मागीर 8 सोडले ताणें तुमकां त्या चेड्याक हय 8 सोडले ताणें आनी वसाय म्हणून लागलो मागीर कितें जालें थिंगा वयता आसतना तेणें म्हाका धोकलून मारलें हांगा हात घालता म्हज्या वसाय म्हणिनाची मागीर पुलीस कंप्लेन केली तुमी चेडो हाती मेळटरेक मागीर पुलीस कंप्लेन केली ना तेका बाबा रगत ओंकून लागलो एडमीट केलें एडमीट कोता डिस्चार्ज कोता आसतना डिस्चार्ज कोता आसतना पुलीस कंप्लेन जाय कित्याक ते तोंडांतल्यान रगत येयलो म्हणून मागीर तुवें पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेन केली मागीर पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेन आनी बायलांचो एक वड आवडा वेग आसा की तुमी आपयले पुलीस येयले आनी बायल्या भायर हांव तेका स्टेटमेंट घेवपा वयलो ताचे कडेन तांणी हे केलें म्हणजे आपल्याक पयशे 7 लाख तूं देणे आसा तुवें लोकांचीच केला आतां भुरग्याक कशी खबर आसता ताका ती मॅच्युरिटी ना तांणी सिंप्लिसिटीन आनी इग्नोरन्सान आनी इनोसन्सान ते जो सर सांगता ते तांणी केला आनी निमाणें तो ताका किडनॅप म्हणजे रिस्ट्रेन करून घरान ताका घरात 2 वरांचेर आपयता सकाळची तुवें तो बंद करून दवरता आवयक आनी ताका आनी पयशे डिमांड करता 7 लाख कशे तरी आपले पयशे आसतले भुरग्याक मारतो म्हणटा 2 गन आसा ताचे कडेन ती एक सोडून एक दाखयता ताका 2 गन्स दाखयल्या ताका म्हणून त्या भुरग्याक खबर आसा ताचे कडेन 2 गन्स आसा म्हणून भुरग्यान डिस्क्रायबूय केल्या ती गन्स दाखयता आनी तूं जर पयशे हाडना तुका शूट करता
ही जाली ब्लॅकमेल. एक गैरवापर केलो त्या भुरग्याचो, दुसरे ते ब्लॅकमेल करता आनी पयशे काडपाक. आनी सांगपाचें म्हणल्यार तो भुरग्याक पळय तांणी घरांत रेस्ट्रेन करून दवरला, ताचो मुवमेंट रेस्ट्रिक्ट करून ताका भितर बंद करून दवरला. त्या वेळाचेर घन दाखयला ते दाखयना, पूण ताका कितें तरी उदकांत घालून पिवपाक दिना. हे पिवपाक दिले तें ताका भायर सरतरीच वॉमिटींग जावपाक लागलें म्हणून तें कळ्ळें. इतलेंच न्हय, सामकी वर्स्ट थिंग म्हणजे आवयक तांणी मॉलेस्ट केलें. ताका कांय रायट नाशिल्लो, पयशे काडप तांचे कडल्यान, ताका पिवपाक कितें तरी विकृती दिवप, तांकां धमकी दिवप गन दाखोवन, आनी त्या भायर आवयचें मॉलेस्टेशन करता. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Sangeeta Oli for Goa 365.